आमी सगळीं उबी रावया आनी सुरवातेक आमी गीत घेवया देवा मोगाक गायात गायनाचो अंक A9. Jivit bapak pito sugli ektai saya deva mogagaya deva utoraiku Jivit bapak pito sugli ektai saya deva mogagaya. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवंक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. प्रितीच्या इश्टानू, आयच्या ह्या आधुनीक संवसारान मनीस खऱ्या मोगाक आशेता. होच मोग आयज मनीस पयशांनी गिरेस्तकायेन फटिंगपणान करून दुसऱ्याक आशा दाखोवन हेर असल्या जायत्या संवसारी वाटेन अणभवूंक प्रयत्न कोत्ता. देवान ह्या मोगाचे देणें आमकां फुंक्या दिलां आनी तें तो आमकां आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान एकामेकाक फुंक्या दिवंक उलो कोत्ता. खरो मोग देवा आनी पेल्या सवें अणभवूंक मेळटा आनी आमचो मोग दुसऱ्यांनी केल्लो जाय तसोच आमी दुसऱ्यांचोय करूं देवाची येवजण जावन आसा. आयज आमी सगल्यांनी आनी अदीक करून तरणाट्यांनी खरो मोग कितें तो वळखून देवा आनी पेल्या ताईं तो येवजूंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसाच्या भेटेंतल्यान मागुया. प्रितीच्या भाव भयणींनो, जशें सुरवातीच्या उतरांनी आमकां उगडास केला, देवान आमचो मोग केला. ह्या मोगान आमी जियेता म्हणटूच आमी दुसऱ्यांचो मोग करूंक फावो. पूण जायते फावट घडये आमी चुकल्या, मोग दाखोवचे सुवातेर रागान भोंवल्या, एकामेका सवें दुस्मानगी केल्या. ह्या वेळार देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया आनी दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklut ko, somia
देवाक अर्गां दिवन सगलीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया. सर्व पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेले, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उस्याक बसलाय. आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. सर्व पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, आमचो भावार्थ बोरवासो आनी मोग चडय आनी तुवें बासायलय तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलें, इस्रायलाच्या पुता धुवांक अशें सांग, तुवें पोरक्यांक त्रास दिवं न्हय वो तांचेर जुलूम चलोव न्हय. कित्याक इजिप्टाच्या देसान तुमी पोरकी आसल्यात. विधवेक आनी अनाथाक पिडापीड दिवं नाकात. तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार आनी ती म्हाका उलो मारतीत जाल्यार हांव तांचें आयकल्या बगोर रावचो ना. म्हजो राग पेटलोलो आनी हांव तुमकां तोरवारीन मारतलो. तुमच्योच बायलो विधवा जातल्यो आनी तुमचीं भुरगीं बाळां अनाथ जातलीं. म्हजे पोरजेंतल्या एकल्यान तुमचे मोदल्या एका गोरिबाक तुवें दुडू उसणें दिल्यार तांचे लागीं कोलांतराय भाशेन वागूं नाका. तांचे कडचो व्याज घेवं नाका. खात्री दिवंक दुसऱ्यांचें आवरण घेताय जाल्यार दीस पडचे आदीं तें परतून दी. कित्याक तांचे कडेन पांगरूंक आनी कांयच ना. हाणें तो आपली कूड दामता. नाजाल्यार तो कितें घालून न्हिदतलो. तो म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव ताचें आयकतलों. कित्याक हांव चड दयाल. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पोर म्हजें खडप. म्हजें खोट. म्हजो सोरवोंडार म्हणल्यार म्हजो देवूच. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. तो म्हजें खडप. हांव ताका शेरणा येतां. तो म्हजो दाल, म्हजो बोलिश्ट आदारी. म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. सर्वेस्पोर म्हजें कडप. ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सोरवोंडार. ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक
ताणें व्हडलें जैत दिलां. आपणे विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. दाविदाक आनी ताचे सोस्तीक सदां सर्वदां. जबाब: सर्वेस्पोर तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. भागयोन पावलून तेसोलिकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बगर बोलान. पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम गोट निर्धारान तुमकां पावलें. आनी तुमकां देख दिवंक तुमचे मोदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरीं जाणात. तुमच्या पायल्यांक आमची आनी सोम्याची देख तुमी घेतली आनी देवाचें उतर सोबार कश्ट दोगदा मदें पवित्र आत्म्याचे खुशालकायेन तुमी अशें मानून घेतलें की मासेदोनियेंत आनी आखियेन सगळ्या भावार्थ्यांक तुमी एक नमुनो जाली. पळय, तुमचे कडसून सोम्याचें उतर गाजत गेलें आनी न्हूच मासेदोनियेंत आनी आखायेंत, कित्याक तुमी देवाचेर भावार्थ दवरलो म्हणून सगळे कडेन अशे भाशेन गोमून आयले की आमी उलोवची गरजूच ना. तुमी आमकां कसलो येवकार दिलो, कशी तुमी कुड्ड्या देवांक सांडून जिव्या आनी खऱ्या देवाची चाकरी करूंक लागल्यात ते विशीं तोच लोक उलयत आसा. आनी ताणें मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला आनी फुडल्या क्रोधांतली आमकां निवारूंक सर्गार थावन येवचो आसा त्या जेजूची, ताच्या पुताची तुमी वाट पळोवन आसात म्हणून तोच लोक सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, sorvespora, sorvespora que soy. Sorvespora, sorvespora, sorvespora que soy. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या. Sorvespora, sorvespora, sorvespora que soy. Sorvespora, sorvespora, sorvespora que soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सादुकीक जेजून ओगे केले म्हूण आयकून फारिजेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंदळाक घालूंक तांच्या भितरल्या एकल्यान विचारले, गुरुजी, समृद्धीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून प्रतिपाड केलो, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान, तुज्या दुनयान देवाचो तुवें मोग करचो हो सगल्यावन व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण दुसरो आसा, हाचेच सारको तो हो, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समूर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेल्यो आसात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही प्रितीच्या भाव भयणीनो, भाग्यवंत आगोस्तीन आपल्या बरोवपांत अशें सांगता. तो म्हणटा, मोग कर आनी तुका जाय तें कर. आनी ह्या शिकवणीचेर तो मुखार बरयता तेन्ना आमकां म्हणटा, जरी हांव दुसऱ्याचो मोग करता जाल्यार दुसऱ्याक वायट करूंक केन्ना चिंतचो ना.
जरी हांव दुसऱ्याचो मोग करता जाल्यार ताका कसलीच दूख दिवंक हांव चिंतचो ना. वदीक जाल्यार ह्या दुसऱ्याक कशे भाशेन हांवें वयर काडचो, ह्या दुसऱ्याक कशे भाशेन हांवें सोंपेपणां दिवची, ताका कुशाल कसो हांवें करचो, ही असलीं बरीं चिंतनां मनांत येतात. आनी तेन्ना ह्या संबंदान वाडटा तेन्ना न्हूच हो मोग करतलो वाडटा, पूण त्या बरोबर जाचो तो मोग करता तोय वयर सरूंक पावता. दे कम टू अ हायर रियलायजेशन अशें तो आमकां सांगता. आनी दुबाविरीत हें आमच्या जिवितान घडटाच. आमी जाणो, आमी जर दुसऱ्याचो मोग करता ताका केन्नाच वायट करूंक चिंतिना, कसलेंच दूख दिवंक सोदिना. अदीक जाल्यार ह्या मनशाक कशे भाशेन आमी बरेपण दाखोवचें, ह्या मनशाक बरे भाशेन कशे भाशेन आमी ताका वयर काडचो, ही असले विचार आमच्या मनांत आमी घडयतात. आयच्या शुभ वर्तमानाचेर वा आयच्या तिनूय वाचपांचेर तर नदर घालीत जाल्यार मोगा विशीं आमकां उगडास केला. दुसऱ्या सोबे आमची वागणूक कशी जावची, देवा सोबे आमची वागणूक कशी जावची आनी आपल्याच सोबे कशी जावची हाचो उगडास केला. हाचें पयलें वाचप सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी तातूंतल्यान सर्वेस्पोर मोइजेसा वरवीं आपले परजेक संदेश दिता. म्हणटा, इस्रायलाच्या पुतांदुवांक अशें सांग, तुवें परक्यांक त्रास दिवं न्हय, तांचेर जुलूम चलोवं न्हय. आनी मुखारूय आमकां जायतें सांगता, दुर्बळां सोबे काकलुचार जायात, ज्यो विधवा आसात तांचे सोबे मोवाळ जायात, कित्याक त्यो आपल्या चोडा मोगाच्यो. आनी हे भाशेन कित्याक सांगता, कित्याक तांकां उगडास करता. इस्रायल परजा देवान विचून काडलेली आनी इतलें बरेपण दाखयल्लें आसतना, जंयसर थंय कांयच नासली, तांकां एक दर्जो दिल्लो आसतना ती परक्या देवाक भोजूंक लागली. आनी असल्या संदर्भान आपणाक जाय तें करून दुसऱ्यांक किकोंत करूंक लागली. ह्या वेळार सर्वेस्पोर मुखार येवन ताका सांगता, ह्या ल्हानांतल्या ल्हानांक ल्हान आसात ती आपल्या मोगाची, म्हणटूच तांचे सोबे मोग दाखोवचो, तांचे सोबे हुस्को दाखोवचो आनी एकामेकाच्या संबंदान वाडची. जर तांकां वायट करीत जाल्यार म्हाकाय राग पेट्टलो. आनी तो म्हणटा, तो म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव ताचें आयकतलो, कित्याक हांव चड दयाळ. जाका आमी दूख दिलां आनी तांणी तर देवाक उलो केलो जाल्यार दुबाविरीत देव ताचें आयकतलो, कित्याक तो दयाळ. आनी तांकां बरेपण दाखयता तेन्ना घडये आमकांय वायट जावंक शकता. देव आमकां वायट करतलो म्हूण न्हय, पूण तांचे बरेपणांतल्यान आमचें बरेपण थोडें जातलें आनी तेन्ना की आमकां दूख जातली. आयज आमकां विचार करची गरज. सर भोंवती आमच्या पळयत जाल्यार तरेकवार भासाची मनशां आमकां मेळटात. कोण आमी तांकां मायग्रंट्स म्हणटलीं, घोडे आमी तांकां गरीब म्हणटलीं, घोडे शिकप नासतलीं म्हणटलीं, घोडे दुर्बळ म्हणटलीं. असलें सोबें आमची वागणूक कशी जाल्या काय. देवान तर आमकां रुचल्यान, आमकां आपल्या मोगान भरल्यान, आमचे सोबें काकलूत दाखयल्या, आमचे सोबें मोग दाखयला, जाल्यार आयज म्हजी आनी तुजी जबाबदारी असल्या दुसऱ्या मनशा सोबें मोग दाखोवंक, दयाळ जावंक आमी जाल्या काय आमकां विचार करची गरज. आयचें दुसरें वाचप भाग्यान पावलो तेसालोनिकारांक बरयता आनी तातूंतल्यान खेरीत तांकां शाबासकी दिता, कित्याक तांणी न्हयच उतरांनी शुभ वर्तमान पुरगटलें, पूण कोज्ञांनी तांणी तें पुरगटलें. कशे भाशेन आपूण तांचे चडशीं आयलो तेन्ना आपली सेवा केली हाचें वर्णन करून ही तेसालोनिकारांची समुदाय दुसऱ्या सोबें कशी दयाळ जाल्या हें तो तांकां परतून उगडास करता आनी तांकां शाबासकी दिता. मोग देवाचो तांच्या काळजांनी आसा. हो मोग तांणी अणभवला आनी हो मोग आपल्या कोज्ञांनी दुसऱ्यांक दिला. म्हणटूच देवाच्या सैमान ती मिसळ जाल्यान ह्या खातीर तांकां दिनवासता. भाव भयणीनो, आमच्या जिविताचेर नदर घालून आमकां विचारची गरज. आयज म्हजें जिवीत नियाळटा तेन्ना खरेंच देव म्हाका दिनवासतलो काय? आयज म्हजें जिवीत नियाळटा तेन्ना खरेंच देव खुशाल जातलो काय? जो मोग हांव दुसऱ्या सोबें वांडटां, वो जी वागणूक म्हजी दुसऱ्या सोबें आसा ती नियाळटा तेन्ना खरेंच देव म्हाका अदीक देण्यांनी भरतलो काय? आमकां विचारची गरज. हाचें तिसरें वाचप
मातेवाच्या शुभ वर्तमानांतले. आनी त्या शुभ वर्तमानांत जेजू लागीं एक विचार केलो, गुरुजी, समृद्धीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? आनी जेजून ताका जाप दिवचे सुवातेर एक परतीच जाप दिली आनी म्हणलें, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान, तुज्या दुनिया देवाचो तुवें मोग करचो. आनी दुसरो आसा, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. 3 वस्तू हातून आमकां दिसतात: मोग देवाचो, मोग आपणाचो, मोग पेल्याचो. आनी हो कायदो ताणें केल्लो न्हय, पूण आदी फुडेंच आमकां सुटकेच्या पुस्तकांत मेळटा. थंयसर सर्वेस्पोर खूद तशें आमकां सांगता, सगल्या तुज्या काळजान, मनान, बळान सर्वेस्पोरात देवाचो मोग करचो. आनी तातूंतल्यान ही समूर्त उपजता. आनी तेवूय जेजू आमकां सांगता, तो म्हणटा, ह्या 2 कायद्यांचेर सगळी समूर्त आनी प्रवाद्याची शिकवण दवरलेल्यो आसात. बाबा भयणीनो, आयज आमकांय असलोच विचार करची गरज. देवान एक व्हडलो आनी पयलो कायदो आमकां दिला, देवाचो मोग करूंक. दुसरो ताचे बरोबर दिला, पेल्याचो मोग करूंक. तिसरो आमचो मोग करूंक. तातूंतल्यान हो कायदो आमी जियेता काय आमकां विचार करची गरज. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना केरीत भाशेन आमकां कुरपेन भर आनी देवाचो मोग समजूंक आमकां शिकय म्हूण मागुया. आयच्या तिसऱ्या वाचपाचेर जेन्ना आमी नियाळ करता तेन्ना केरीत ह्यो 3 वस्तू आमकां दिसतात. पयली वस्त म्हणल्यार मोग देवाचो. आयज विचार करची गरज, खरेंच देवाचो मोग करता काय? दुबाविरेत ह्या दिसांनी आमी सगळीं भितर आसा. हे पिडेक लागून एक आकांत भितर सरला आनी परतून देवा सरशी आयल्या. खरेंच आमकां शाबासकेची वस्त, शाबासकी दिवपाची वस्त. कित्याक जें देवाचें मन आमी आपणावंक पावल्या, परतून देवा सरशी. पूण खरेंच आमची ही वागणूक खरी जाल्या काय? कित्याक सरभोंवती आमच्या जिविताचेर नदर घालीत जायते आचार आमचे आसात, जायते बांदावडी आमच्यो आसात. आनी हाका लागून आमी कोडे म्हणटलीं ह्यो बांदावडी गरजेच्यो. आनी देवाक आमी कोडे कोट सरतलीं, देवाक आमी पयस दवरतलीं. आयज केरीत भाशेन उलो, रुल्स रेगुलेशन्स आमकां आसात, पूण तातूंतल्यान मुखार सरून देवाचो मोग कितें तें ओळखून घेवंक एकदम गरजेचें. आयज आमी चलता भोंवता, आमकां स्वास मेळ्ळा, देवाचे देणे, देवाक आमी दिनवासला काय? आयज आमचे लागीं गोडे पिडा आमकां लागूंक ना, गोडे कोणाक लागल्या तातूंतली ती बरी जावन आयल्या. हें देवाचें देणे, देवाक दिनवासला काय? देवाचो मोग हातूंतल्यान आमकां मेळ्ळा म्हूण आमी ओळखून घेतला काय? भाव भयणीनो, आयज हो दीस आमकां ह्या मोगाचेर नियाळ करपाचो. देवा लागीं मागुया, आमकां बरें मन दी, हें समजूंक आमकां जाणवाय दी. आनी जाणविकायेन जिवन देवाचो मोग अदीक अणभवंक आमकां कुरपेन भर म्हूण मिसा बेटींत मागुया. दुसरी वस्त आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान नियाळूंक मेळटा ती म्हणल्यार, तुजो मोग करताय तसो पेल्याचो कर. म्हणटूच हांवें म्हजो मोग पयलो करची गरज. आयज आमच्या जिविताचेर नदर घालीत जाल्यार आमकां जायतें कितें वांकडें तिकडें दिसून येता. कोण म्हणटा म्हाका सोरोबाय सारकी ना, कोण म्हणटा म्हाका देवान हें दिवंक ना, कोण म्हणटा म्हाका गरीब केला, कोण म्हणटा म्हाका पिडा दिल्या. आनी भाशेन कंप्लेन्स एंड कंप्लेन्स. आमी देवाचेर सगळीं कंप्लेन्सूच करता. कितें तर आमकां दिलां जाल्यार देव बेस बरो जाणा कित्याक दिलां तें. म्हणटूच कुशाल जावची गरज. आयज आमी देवान दिलां त्या देण्या वरवीं कुशाल आसात काय? जायते फावट म्हाका दिलां तें दुसऱ्याक दिवंक ना, दुसऱ्याक दिलां तें म्हाका दिवंक ना. आनी हाका लागून आमची झगडीं. देवान ताका काय बरो केला, देवान ताका कितलें बरें दिलां, म्हाका कांयच दिवंक ना. भाव भयणीनो, देव बेश्टो कोणाक रोचना. आनी कितें तर कोणाक तर रोचला जाल्यार ताका ते गूण दिल्यात आनी ते भाशेन ते सुवातेर ताका वोपलेलो आसा. आनी हे सुवातेर रावून देवाक आमी साक्षी दिवंक आमकां गरज. म्हणटूच जे सुवातेर आमी आसा ती सुवात आमी ओळखून घेवंक, देवान दिलां हें देणें ओळखून घेवंक आमकां आयज उलो. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना आमकांच आमी समजून घेवंक, आमकांच आमी मानून घेवंक आमकां कृपेन भर म्हूण मागुया. आनी तिसरें म्हणल्यार जेजू म्हणटा ते भाशेन, तुजो मोग करताय तसो
तुज्या पेल्याचो मोग कर. आयज पेलो म्हणल्यार न्हूच म्हजो शेजारी ओर म्हज्या घरांत रावता तो, पूण कोणूय गरजेवंत आसा तो. सोबार गरजेवंत मनशां आमकां मेळटात. तांचे सगळें दयाळ जावंक, तांचे सगळें मोगाळ जावंक आमकां उलो केल्लो आसा. आयज घोडी आमी अदीक अदीक आपस्वार्थी जावंक पावल्या. म्हजेंच म्हाकाच आनी हांवूच ही आमची फिलॉसॉफी जावंक पावल्या. आयची फिलॉसॉफी म्हणल्यार आमी परती जावची गरज. आमी सगळीं आमकां सगळीं हें आनी आमचींच असलें मन आपणावंक गरजेचें. जेन्ना असलें मन आमी आपणायतलीं दुबाविरीत दितलोय खुशाल जातलो, घेतलोय खुशाल जातलो. देवा सवें हेंच आमी पळयता. ताणें ताची खुशी दिवपान जाली आनी तेन्ना जो कोण घेता तिवूय खुशाल जावंक पावली. आयज ताच्या सैमात आमी भितर सरतलीं जाल्यार आमीय दिवचें आनी आमी दिता तेन्ना दुसऱ्यान घेता तेन्ना दुसरोय खुशाल जावंक पावतलो. आनी तेन्नाच की सर्गीचें राज ह्या संवसारान आमी अदीक पसरावंक पावतलीं. शांतीचें, मोगाचें, दयाळायेचें राज. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना मोग आमच्यान आसा हें ओळखून घेवंक, देवान जो आमकां दिला ही जाणविकायेन वाडोवंक आनी दुसऱ्या सगळें वांटूंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर म्हूण मिसा बेटींत मागुया. सगळीं बी रावया. आमचो भावार्थ उच्चारण बरोबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सोर पुर्विदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबिसोमलो, अंकवार मरिता सळमलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आनी हांवडे देवा मुखार दवरुया. आमच्या बिस्मानी आपल्या जिविताच्या बऱ्या देखींतल्यान आपले पोरचेक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमच्या राजकारण चलयतल्यांनी आपली पयली वयली जबाबदारी जावन आसा पेल्याचो मोग आनी तांची सेवा करप म्हूण तांणी वळखून घेवंक आनी देवान दिल्लो हो वावर उदार मनान आनी हुर्बेन फुडें व्हरूंक तांचे पासत मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आयज जायतीं आमची तरणाटीं मोगाक आशेतात आनी जायते पावट कोऱ्या मोगाचो समाज ना जावन वायट रस्त्यार पावतात. आमच्या तरणाट्यांनी आपलें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून हाडूंक आनी तो दाखयता त्या मोगान तांणी आपले जिविताची पावलां मारूंक तांकां जेजूचो उजवाड मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. मोगाची वळख आमकां
आमच्या कुटुंबान तावण सुरू जाता. आयज जायते आमचे कुटुंब देवाच्या मोगाक कडसून पयस गेल्यात. पेल्याचो मोग करूंक पयशे गिरेस्तकाय आमकां आडकोड जाल्या आनी हे तोरेन खरो मोग आयज कुटुंबान ना जाला. आमचे कुटुंब आमी देवान शिकयलोल्या अखोंड मोगाचे बुनयादीर बांदून हाडूंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. जायतीं तरणाटीं वेगवेगळ्या प्रस्नांक फुडो कोत्तात. ह्या वेळार तांणी आशा सोडिना जावं, पूण देव तांचो जायतो मोग कोत्ता आनी सदांच तांच्या सांगाता आसा हें सोद तांणी वळखूंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरुया. दयाळ बापा, कालतिकायेन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरली आनी ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमी गीत घेवया माल वरदानाचो गायनाचो अंक C23. Che l'Olimpico stivara galta un bapai jadisa amcha tatanto sirupa amcha tatanto sirupa Carlo loros buincia fola Otam bapai chadisa Amche kalshin sorya rupa Amche kalshin sorya rupa Otsmal dunya vardanacu Aunde tai tumbe toilolo Ensai soda tu kabiti Orpilole tuji utsni म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोहिमेवन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता.
स्वर्गाने संसार बोल्या तुझ्या वैभवात. उत्सुकी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावे येतात ताका सोय. उत्सुकी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बापा कोरोस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हडे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता. तुझे पुनर्जीवनपण परगटा. तुझ्या येण्याक अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले चे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या गोवडी बापा, फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिपनेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या यादनिका वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो दरमेल्यांत ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत को. तांकां आनी ज्येश्ठ गुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखार मोळ पडींक फावो को. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यून झुजे भाग्यून दुर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडभंडाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची इस्कुलांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Sui pritimo vosta, tui deva cirasa, tui deva cirasa, ektai kelia ekcita. Jesu jamoga, Jesu amche todos por anondani por tempor sui pritimo vosta. Tui deva tui deva cirasa, jivya deva cibira, tatsomu kamcha kalsa, to
sui pritimo vosta tui devaci rasa tui devaci rasa Zorektai ami salia domonaci asona sogriviva tabundi Jesuk modi asundi sui pritimo vosta tui devaci rasa tui devaci rasa. सगळीं विरावया. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें कुणे रुपान आमी समरमून घेतलां तें ह्या जिवितान स्वतान आनी स्वर्गार संपूर्णयेन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशें बसया. काजाराची चिटी. देवाचे कृपेन काजार जावंक फुडें सरला बोवेंतुरा जॉर्ज मिनेजीस, आंकवारपूत इस्तेवांव मिनेजीस आनी मार्गारेट मिनेजीस हांचो गांवांत सांत इस्तेवांव. नित्या ओर्ता हाचे लागीं आंकवारदो आंतोनियस ओर्ता आनी रेजिना अल्मेदा हांची गांवांत ओल्ड गोवा. ही तांची पयली चीट. कसली आडखोड आसा जाल्यार बरोवन दिवंक तुमकां कायदो आसा. गेल्ल्या आयताराक आमचे इगर्जेन केल्लें धर्मदान जालां ₹11,170. फाल्यां ओतुंबराचे 26 फेर सोमार सिप्रियानो पिरेस हाका पयल्या वर्साचे मीस आनी फोंडाची मागणी सकाळच्या 7 वाजता. परतून आमी उगडास करता. सातोड्याच्या दिसांनी आमचे इगर्जेन मिसा आदले भाशेन आमी 7 वाजता सुरू करता. ओतुंबराचे 27 वेर आमचे फिरगोजेन कुटुंबांनी बेटेक येतले सायबिणीचो दीस. त्या दिसाक आमी आमच्या घरांतल्या आल्तारावेली सायबिणीची इमाज दवरून एका मेजार दवरून तिका नमान करुया. मेज बरे भाशेन आमी निटोवचें आनी आमच्या घरांत सायबीण हाडटा तेन्ना करतात
तसलेंच वातावरण आमी रचून हाडची. जी मागण्यांची रीत आमी वॉट्सॅपार धाडल्या ती तुमी करची. ते सांजे कुटुंबाचें फेस्त कशें सगल्यांनी जेवण करचें म्हूण आमची मागणी. नोव्हेंबराचे 2 सोमार मेल्ल्या बावळत्यांचो दीस. ह्या वर्साक आमी सिमितेरींत मीस करचे ना, पूण तुमी तुमच्या मेल्ल्या बावळत्यांचे फोंड नेटोवचे आनी तांचे पासत तांच्या निकेब जाग्यार तुमी मागचें. त्या दिसा आमी इगर्जेन 7 वाजता मीस करतले आनी त्या उपरांत रोखडींच आनीक 2 मिसां आसतलीं. भाव भयणीनो, आयज जायतो दुसऱ्या गांवचो लोक आमचे मदीं आसा. कोणें वायट दवरचें न्हय, पूण आमी उगडास करता आमचें सोशल डिस्टन्सींग मातशें आमी सांबाळचें. कुमन्यांक येता तेन्ना पळयतालो हे वाटेन एकूच वाटेन येतात, एकूच वाटेन वेतात. आमचे वॉलंटियर तुमकां आदार करूंक आसात. कोणाक आमी भायर येना, पूण हें डिस्टन्सींग मातशें सांबाळचें. नाजाल्यार इगोर्जेन गेलीं आमकां पिडा जाली म्हूण आमी बोवाळ मारूंक पावतलीं आनी मागीर मीस सुरू केलां तेवूय बुगडे बंद करूंक पडत. हे खातीर मागता बरे भाशेन हें सोशल डिस्टन्सींग आमी सांबाळचें. कुमन्यां दिता तेन्ना आमचे वॉलंटियर दाखयता ते भाशेन तुमी फुडें येवचें, कुमन्यां घेवचो. देव बरें करूं. सगळीं बी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. 3 गोरसांचे सायबिणीच्या मानांक मागणे. काकुतीवंत माये, देवा माये, विस्वासान बरोवन आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयशी येता आनी आमच्यो गोरसो तुका उगडाप्यो कोत्ता. 3 गोरसांची सायबीण म्हूण आमच्या पुर्वजांनी तुका सदांच पाचारल्या, पूण आमकां ह्या संवसारांतलें पयण कोत्ताना कितल्योच गरजो आसात, आत्मीक तश्यो संवसारी. ह्यो सगल्यो गरजो तुका बऱ्यो थाव्यो आसात. देखून आमी तुजे लागीं विनंती कोत्ता. काकुतीवंत माये, आमचेर तुजी दोयाळ मायाळ दिश्ट घाल. आमच्या गरजांक तूं पाव. जण एकल्यान आपापल्यो गरजो सायबिणींक सांगच्यो. काकुतीवंत माये, आमचो भावार्थ बोरवासो आनी मोग हे 300 गूण आमच्या जिवितान घोट कर. हे 300 गूण तुज्या जिवितान एकदमूच परजळटालेत. तूं जावन आसली पयली भावार्थी आनी देखून तुज्या पुत्राचेर तुजो विस्वास आसलो आनी ताचें उतर तूं पाळटाली. तुज्या पुत्राच्या उतरांचेर तुजो बोरवोसो आसलो आनी देखून ताचेर पातयेवन तूं जियेताली आनी तुज्या पुत्राचो पाटलाव कोत्ताली. आनी शेकी तुज्या जिवितांत देवाचो आनी तुज्या पुत्राचो मोग जायतो परजोळ्ळो. आनी ह्या देव मोगान तूं सदांच लासताली आनी ह्याच मोगान तूं आतां स्वर्गाचें सूख भोगूंक पावली. पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकय. तुज्याच पुत्रान आमकां सांगलोलें आसा, पेल्याचो मोग कोत्तात तीं देवाचोय मोग कोत्तात. अशें तर जेजू तुज्या पुत्राचीं उतरां आमच्या जिवितांत साकार जावं. तुजेर विस्वास दवरतल्यांक तूं सदांच पावताय म्हूण आमकां खात्री आसा. ह्याच विस्वासान आमी तुज्या फुड्यान दिमी मात्ता आनी मागलेल्या गरजांक पावतली म्हूण आशेन रावता. आमेन. 3 गोरजांचे सायबिणी. नमान मरे कृपेन बोलेले सुरेस्पोर तुजे तांय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. 3 गोरजांचे सायबिणी.
नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू देवेंद्र देवचे माई आम्हा बापे कधी विनती कर आता आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. तीन गोरजांचे सायबिनी आमचे पासून नमान मरे कृपेन बोलिले सुरेस पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू देवेंद्र देवचे माई आम्हा बापे कधी विनती कर आता आमच्या मनांच्या वेळार आमेन. आमी सगळीं उबी रावया. जेसू आमचे मोदें दवरूं एकामेकाक प्रितीना दिवं चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून जेसू आमचे मोदें दवरूं एकामेकाक प्रितीना दिवं चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून जेसू चल्लो मोगा रस्तो आमी दवरया पेल्या चाकरी जेसून केली पेल्या चाकरी आमी करया जेसू आमचे मोदें दवरूं एकामेकाक प्रितीना दिवं चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून जेसू आमचे मोदें दवरूं एकामेकाक प्रितीना दिवं